जाणवायच्या पुस्तकाची सुरवात. पृथ्वीच्या नितीदारांनो, नितीचो मोग करात. सर्वेस्पराविशीं तुमची चिंतना प्रामाणीकपणान सुचयलोली जावन दी. साद्या काळजान ताका सोदात, कित्याक ताची परिक्षा करिनात तांकां तो मेळटा, आनी ताचो विस्वास सोडिनात तांकां तो आपली ओळख दिता. खोटी चिंतना मनशाक देवा सोडशिल्लो कुशीन काडटात, आनी सोर पदवेक कोसाक लायतात तेन्ना ती पिश्यांक पयस करता. खरेंच जाणवाय केन्नाच खोट्या ओतम्यांक रिगची ना, आनी पातकाक लोबदलोले कुडींत ती ठिकाण करची ना. कित्याक आमकां शिक्षण दिता तो पवित्र आत्मो दोंग्या सोडशिल्लो खडसरता आनी वायटोव्या चिंतना थावन पयस रावता. खोटेपण दिश्टी पडटोच तो पाटी सोडटा. जाणवायेचो आत्मो मनशांक भलेपणान वागयता, तरी निंदा करतल्यांक ती बोगसूंची ना, कित्याक ताचे मनांत आनी काळजांत आसा तें देव पळयता. खरेपणी तो ताच्या काळजाचो ठाव घेता, आनी तो उलयता तें आयकता. कित्याक सर्वेस्पराच्या आत्म्यान आख्खी प्रितूम भरल्या, आनी जो सगलें सांबाळटा तो दर एक उचारलोलें उतर जाणा. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो थाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतली चिंतना पयस जावन तुका थावी. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुज्या मुखार उक्त्यो. सबाब, सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. म्हजे जिबेर उतर पावचे आदीं तूं सर्वेस्परा तें सारकें वळखताय. फाटल्यान मुखायल्यान म्हाका वेडो घालताय. तुजो हातूय म्हजेर दवरलाय. असले जाणवायेक म्हजें गिन्यान पावना. ती इतली उंच म्हज्यान ती आटापूंक जायना. सबाब, सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुज्या आत्म्या कडचो खंय म्हूण पयस सरून वचूं. तुज्या मुखावेलो खंय म्हूण लुपोवन रावूं. स्वर्गार चडून गेल्यार तूं आसाय थंय. नरकान पडून रावल्यार तूंच म्हज्या मुखार. सबाब, सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. पाकोटे लावन उदेंती वाटेन उडून वचून जाल्यार, दर्या उतरून ओस्तोमते वाटेन बिराड सोडून काडल्यार, थंयसरूय तुजो हात म्हजेर देंवता. तुजो उजवो हात म्हाका घोट धरता. सबाब, सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, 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 सर्वेस्परा. जीक जिकतल्या तारांपुरी पितवेर तुमी परजोळटल्यात. जिविताचें उतर मनशांक तुमचें जिणे दाखयतल्यात. सर्वेस्परा, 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 सर्वेस्परा. लूका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, वायट देखी येवंच्योच नात, अशें जावं नजो. पूण ज्या मनशा उद्देशी त्यो येतीत
तांचें कोटाव. ह्या सुपुल्यांतल्या एकल्याक ताणें वायट देग दिलोले परस ताच्या गळ्याक दांत्याचें पेड बांदून ताका दर्यांत उडयलेलो जाल्यार ताका अदीक फायदो जातो. पूण चोत्राय दोरात, तुमी तुजो भाव तुजे चूक करीत जाल्यार ताका बोबाट कर, आनी तो तिची दूख धरीत जाल्यार ताका बोगोस. आनी तो तुजेर दिसाक 7 पावटी चूक करीत आनी 7 पावटी तुजेशी परत येवन म्हजो गुन्यांव जालो अशें म्हणत जाल्यार तुवें ताका बोगसूंचो. दोमदूतांनी सोम्याक म्हणलें, आमचो बावाट वाडय. तेन्ना सोम्यान म्हणलें, सांसवाच्या कोण्या येदो तुमकां बावाट आसो जाल्यार उमटून दर्यांत वचून उबें जा अशें ह्या तुतीच्या झाडाक तुमच्यान म्हणूंक जातें, आनी तें तुमचें आयकतें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ मुखेल बोल. आमचो बावाट वाडय. लूक 17:5. नियाळ आकादार. बावाटाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवंक बगूंक आमकां जागय जेजू. ह्या गायोनांत आमकां बावाटाचे दोळे मागता, कारण जेजूची कूड शेवताना आमी खऱ्यांनीच जेजूक पळोवंक, ताचे कूड आनी रगत आमी अणभवूंक. आयचे शुभ वर्तमानांत शीस जेजूक म्हणटात, आमचो बावाट वाडय. जेजूचो जबाब, आमी कसलोय वावर करतात तेन्ना तो शांती पावतलोच म्हूण बरवसो वो बावाट दवरता. इतलोच बावाट पुरो. आमचें जिवीत बरे भशेन चलता वो आमकां कांयच दास्ती ना तेन्ना आमी खुशाल आसता. जेन्ना आमचेर कोश्ट, त्रास, पिडा, दुखी, खोंत वो आडकोळी येतात तेन्ना आमचो बावाट आमी जेजूचेर रिगयनात. बदलेक आमी वस्तूंचेर, मनशांचेर वो जाग्यांचेर दवरता आनी आमचो बावाट आमी हालयता. सूख, दूख, कोश्ट, त्रास, पिडा हे आमच्या जिविताचो एक भाग, आनी ह्याच पासत आमी सदांच बावाटांत जिवंक गरज. देवाचे जिवे उतर वाचून नियाळून आमचो बावाट आमी गोड थिरावंक फावो. कोश्टां, तुफानां आनी प्रश्नां पिडे वेळार खुर्सा मारलोले जेजूचेर घालून ताचे असले काळजीदार काळीज मागुया आनी हास्त्या तोंडान फुडो करून फुडलीं पावलां बावाटान मारुया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी. समुदायान कोणूच कोश्टान सांपडला जाल्यार ताका बरवंसो दिवन बावाट वाडोवंक वावरुया.